भाग्यवान कुर्सचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मोगाचनो जण एकल्यांक आज देव तुमकां आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो दीस दिवं दी. तुमी आतां गेल्ली सर कामां ती पोता पावूं दी. समाधान तो सर्गीचो बाप तुमकां दिवं दी. तुमचे भितर सगळे उण्यापण तो सोमी पयस करूं दी. आज 301 दिसाची बसोवणी अशें म्हणटा गे साम चॅप्टर 55 वर्ड्स 22 किर्तनान 50 ओळी 22 अशें म्हणटा गे तुझे वचे सर्वेस पराचे सोड. हर एक सकाळी उठल्या तक्षण देवाक अर्घ्या दी देव स्तुती कर देवाकाणी दी. ताच्या मागीर म्हण देवा आयचो दीस तुज्या हातान दिता. हांवें चलची वाट तुज्या हातान दिता. म्हजें कुटाम तुज्या हातान दिता. म्हजे घराबे तुज्या हातान दिता. म्हजें सर्वस्व हांव तुज्या हातान दिता. उतार म्हणटा की तुझे वचे सर्वेस परचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. जायते फावटी हांव म्हणटा की जावं पुरो हांव म्हज्या भुरग्यांक सांबाळटा. हांव म्हज्या घोवाक सांबाळटा. हांव म्हज्या बायलेक सांबाळटा. हांव संवसार सांबाळटा. हांव घर सांबाळटा. हांव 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 हांगा म्हणटा की उतार तुझे वचे सर्वेस परचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. सांबाळचे ताणें आमच्या कोणाक की आमकां एकामेकाक सांबाळोवंक जायना. हर एक दीस आमकां सांबाळचें तेणें. कोणाक की तुजे हाडीची जाणां ती देवाची मांडवळ जावन वचूंक जाय. कित्याक म्हणल्यार हर एक दीस तो तुजे कुटाम तुजे घराबे तुजें जिवीत तो सांबाळटा. त्या खातीर प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडळोवंक दिवचो ना. प्रामाणीक मनशांक तो केदींच दंडळोवंक दिवचो ना. आज तूं दंडळची नाय ह्या दंडळचो ना. कित्याक म्हणल्यार तुझे वचे तुवें तुज्या सोम्याच्या हातांत समर्पीत दी. तुझे वचे तुजे सर्वेस प्रचतान दी. कित्याक आज तो तुका सांबाळटा. जावं फॉर हॉस्पिटलां वचूंक आसा गे पंचायतीत वचूंक आसा गे भायलांक वचूंक आसा गे इंटरव्यूक वचूंक आसा गे ह्या कामात विचार आसा गे उठोवंक जायना गे थकलाय गे आज तो तुका सांबाळटा आसा. एकडे आमचे दोळे धांपया हात उक्ते दवरया. पवित्र आत्म्याचो आधार ह्या सकाळी चोडया मागया. पवित्र आत्म्या ये दैवीक आत्म्या तुझ्या दैवीक शक्तीन आज म्हाका भर म्हणून आमचे हात उक्ते दवरून दोळे आमचे धांपून जण एकले त्या पवित्र उलोवमान
सगळी सांगाता म्हणून गायन तरी म्हणी आवडा पवित्रत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तुये देवोन तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तुये देवोन तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तुये देवोन तुये हालेलुया दोन्ही हात वर वर म्हणे हालेलुया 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 सर्गीच्या मगाळ बापा तुझ्या आत्म्यान आज आमकां भर बापा आमचे वजे आमचे अस्कत काय आमची इराराय आमचे उण्यापण आमचे अडकळ्यो सगळ्या बापा तुझ्या हातान दिता बापा बापा तू आमकां चलोवन वर तू आमकां सांबाळून वर बापा हो सकाळचो वेळ आमचो आशीर्वादीत जाल्लो जावं दी जेजू क्रिस्तच्या नांवान सगळे अडकळे अडचण पयसरो दी खंयची मारेकार सगत आज आमचे जैत वर्ष जाले जेजूच्या रक्तान ते आमचे पयसरो दी जकारिया 2:9 उजाचो फागोर जावन तू राव सुम्या तुझ्या दैविक आत्म्यान भर तुझ्या दैवी सत्यान भर तुझ्या पदव्यान भर म्हणून आम्ही तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता हालेलुया हालेलुया we worship and praise you, we glory महिमा तुका वाकाडी तुका पदवी तुका स्तुती तुका रायाचो राय दर्याचो दरी विश्वास देव तो जावन आसा आज प्रत्येक तरान तुझ्या भुरग्यांक तू सांबाळटाय तुझ्या भुरग्यांक तू सांबाळटाय तू सांबाळटाय आमकां तूच सांबाळताय सुम्या तूच सांबाळताय हे सगळ्याच्या म्हज्या कुटांब भुरग्यांक कुटुंबाचे सन्या तुझ्या हातांत समर्पिता म्हजें काम म्हजो वावर बेचे म्हणजे पैण सगळं तुझ्या हातांत दवरता सुम्या तू आमकां सांबाळटाय तूच आमकां सांबाळटाय तूच आमकां सांबाळटाय तूच आमकां सांबाळटाय हालेलुया म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान 301 दिसाची बासुणी आज आमी घेता आसतना रायाच्या पयल्या पुस्तकांत 21 ओळी 6 एगडी वाच्या 1 किंग चॅप्टर 11:6 ताणें सर्वेस्पराचे दिश्टीक वायट दिसता ते केले आपलो बापय दावीद सर्वेस्पर विश्वासी रावल्या बरी तो ताका विश्वासी रावलो ना तो ताका विश्वासी रावलो ना तो ताका विश्वासी रावलो ना हांगा कोणाची गणिता म्हणटा कित्याक म्हळ्यार साल्मो राय जेन्ना रायकन देव विसरल्या वेळार देवा लागीं नम्रतेन मागता देवा आज हांव तुजी एक विनवणी करूंक आयला ती विनवणी अशी आसा की म्हाका कांयच नाका एक दी तुजी परसां चलोवंक आज जाणवायन भर तुजी परसां चलोवंक आज म्हाका जाणवायन भर आज जाणवायन भर जाणवायन भर आनी देव म्हणटा की ताच्या मागण्या खुशी जाता प्रसन्न जाता आनी म्हणटा की तुका जाणवाय मात विचारले तुवें दुस्मानाची गोमटी विचारूंक नाय ग्रेस कांयच विचारूंक नाय सिर्फ म्हजी परसां चलोवंक तुवें जाणवाय विचारले न्ही सालमांव हांव तुका अती जाणवाय दितालो मात्र न्ही अति ग्रेस करता ग्रेस काय जाणवाय सालमांव राय देवान उदंड मापान दिली ताणें तेंपल बांदूंक सुरू केलें तितली जाणवाय देवान ताका दिली म्हज्या मोगाचें न्हू थोड्याच वर्सां राय जावन थोड्याच अंतू ताका पातकान पडटा म्हळ्यार उतार म्हणटा की रायाच्या पयल्या पुस्तकांत 21 ओळी 3 म्हणटा की तो 86 रायकुरांनी कडेन लग्न जालो आनी ताका 300 उपापतिणी आसली आनी ओळी 4 म्हणटा की साल्मा उतरप्राय पावलो तेन्ना ताच्या पतिणींनी ताचे काळीज पारकी देवाशी ओडले आनी आपल्या बापाय दाविदाची काळीज आसल्या बरी ताचे काळीज सर्वेस्पराकडे पुरते नातले आपले बापायचे काळीज सर्वेस्पराले आसल्या बरी साल्मांव रायचे काळीज सर्वेस्वर पुरते नातले कित्याक म्हळ्यार ताचे काळीज पारक्या स्त्रियांनी अन्य देवा लागीं ओडल्या कारणातीर ताचे काळीज देवातान पयस केले मोगाचें न्हू जायते पोटी आमच्या जिवितांत पातकां द्वारे थोड्या सवय द्वारे आमचे काळीज आज खंय खंय आमी दिला जावं फुरो त्या खातीर देवाचे उतर आमकां म्हणटा की अपुर्बायन मॅथ्यू चॅप्टर 6:21 अशें म्हणटा की प्रत्येक जंय तुजें दिव्य आसा थंय तुजें काळीज आसा
आज आमचे तिरवे सर्गीचो बाप तसो सोडवंद जेजू जाल्ले वयस जाल्यार आमचे काळीज थंयच आसतले, आमचे काळी चंचल जावचे ना. पण साल्मोच्या जिवितांत ती अशेंच घडले. ताचे काळीज पारकी देवा लागीं स्त्रियांनी ओडले. आमच्या जिवितांत कोण ना कोण खंयच्या ना खंयच्या रिती देवसार भितर घेवन आमचे काळीजी देवाच्या मोगांतल्यान पयस वचची परिस्थिती आसता. त्या खातीर दाविदी एक पटी पातकान पडलो जाल्यार पश्चाताप करून देवाच्या पांयाच्या मुखार बसून हर एक दिसांत देवाले पश्चाताप करून देवाचो गूंड मोगाचो अनुभव ताणें अनुभव करूंक सुरू केले. त्या खातीर किर्तनांत 28 वळी 1 म्हणटा की सर्वेस्पर आमच्या सम्या कितल्या वर्ते नांव तुझे सगळ्या पृथ्वीर मळबावयर तुवें तुजी महिमा विस्तारले. की दाविदाचो अनुभव बापूर म्हणटा की सर्वेस्पर आमच्या सम्या पळय सर्वेस्पर आमच्या सम्या कितले वर्ते तुझे नांव, कितले वर्ते तुझे नांव. कित्याक तुझे सगळे पृथ्वीर मळबावयर तुवें तुजी महिमा विस्तारले. परतूर म्हणटा की साम चॅप्टर 16 वर्स 5 to 8 पळय सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें अद्रश्ट. आनी म्हणटा की वळी 8वी सर्वेस्परा हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालसो ना, केदींच हालसो ना. कित्याक सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या मगाच्यान दावीद रायचो एक अनुभव पळया जायते कीर्तन आसा ते कीर्तन वाचते वयसरा दाविदाचे एक इमोशनलिटी पळय. परतूर म्हणटा की साम चॅप्टर 16 वर्स 11 पळय किर्तनांत 16 वळी 11 म्हणटा तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलो म्हूण तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुजे उजव्याक सासनाचे सूख, तुजे उजव्याक सासनाचे सूख. परतून किर्तनांत 17 वळी 8 म्हणटा की तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुज्या पाकाट्याच्या सवळ्यान म्हाका लिपय, तुज्या पाकाट्याच्या सवळ्यान म्हाका लिपय. कित्याक तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी सदांच म्हाका राख. परतून म्हणटा की साम चॅप्टर 18 वर्स 2 साम चॅप्टर 18 वर्स 2 सर्वेस्पर म्हजे खडाप, म्हजे कोटे, म्हजो सडवंदार, म्हजो देव, म्हजे खडाप, हांव तुका शरणा येता, म्हजी ढाल, म्हजे तारणाचे सिंग, म्हजे बुरूज तूं जावन आसा. परतून म्हणटा पळया तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख. सदांच म्हणूंक जाय उठला ते सम्या तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख आनी तुज्या पाकाट्या सवळ्यान म्हाका लिपय. पातकां थावन पातकाच्या वायटा सांपड नाशें म्हाका तूं राखून व्हर. साम 18 वर्स 2 आमकां हर एक दीस देवाचें तो म्हणटा की सर्वेस्पर म्हजे खडाप, म्हजे कोटे, म्हजो सडवंदार, म्हजो देव, म्हजे खडाप, हांव तुका शरणा येता, म्हजी ढाल, म्हजे तारणाचे सिंग, म्हजे बुरूज जावन आसा. साम चॅप्टर 18 वर्स 28 म्हणटा की सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो, म्हजो देव, म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता. तूंच म्हजो दिवो, तूंच म्हजो देव, म्हज्या काळोखांत हर एक दिसा तूं उजवाड फांकयताय. साम चॅप्टर 23 वर्स 4 म्हणटा की काळक्यान फालक्यान 2 सालां तरी कसलेंच वायट भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय, तुजो दांडो आनी तुजे भेद म्हाका धैर्य दिता. साम चॅप्टर 25 वर्स 15 म्हणटा की म्हजे दोळे सदांकाळ सर्वेस्पराचेर लायलेले आसात, कित्याक तो म्हजे पांय पासांतले सुटयता. कित्याक कीर्तन वाचून सांगता म्हणल्यार रे दावीद हर एक दिसा देवाच्या मोगाचो अनुभव करतलो, हर एक दिसा देवाच्या सक्तीचो अनुभव करतलो, हर एक दिसा तो देवाच्या मोगा लागीं एक जावन रावतलो. त्या खातीर 11ची वळी आमकां म्हणटा की म्हज्या मोगाच्या न्हू कीर्तनांत साम 68 वर्स 20 आमचो देव तारणाचो देव सर्वेस्पर देव आमकां हर एक दिसा मरणांतली निवारता. परतून म्हणटा की साम चॅप्टर 84 वर्स 10 तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन कडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. तुज्या आंगणान कडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो जावन आसा. आपुरबायची उतार कितें ही उतार हांवें नियाळची कितले आपुरबायची उतार जावन आसा. आज सगळे कीर्तन नियाळटा आसतना आमी देवाच्या मोगा लागीं आनी चड वचूंक जाय, आस म्हणूंक जाय. सुमे तूं म्हजो देव, तूं म्हजो सुमी, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो बळवंत देव जावन आसाय. तसो देव आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. आमची काळजां मोना ताका समर्पण दिवया. आमचे काळीज कोणेय ओडी नाशी. देवाच्या मोगान आमचे काळीज भरच्या खातीर सदांच आमी मागणी करया. आमेन. प्रत्येक तरां हांगाची 5 पासोणी आमी जण एकले उसारया आनी 2 टेस्टिमोनी आमी आयकुया. साम चॅप्टर 2 वर्स 8 म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता, पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 57 हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय,
तुवें म्हणलें भिये नाका. साम चॅप्टर 91 वर्स 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. साम चॅप्टर 9 वर्स 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली, कित्याक तुका सोत्तऱ्यांक तूं सर्वेस्परास सांडून घालिलें. जेरेमिया चॅप्टर 30 वर्स 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. हांव कारवारच्यान उलयतां. मागीर ऑपरेशन आसलें युट्रसाचें. हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें सदांच रिपीट करना आसलें. आनी मागीर ऑपरेशन बरे तरेन जाल्ल्या पासत हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. आनी तशेंच मागीर रिपोर्ट नॉर्मल येयल्ल्या पासत हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया हालेलुया. जेजू कारका हांव दुबयतान उलयतां. हांव म्हज्या धुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या धुवेचें लास्ट जानेवारीन काम गेल्लें मॅटर्निटींत हांव फाटीं वयताना. 4-5 म्हयने ताका काम नासलें. नुस्तें टेन्शन आयलें. ते वेळार आमी ब्रदर प्रकाशाक बरोवन काडलें. ताणें आमकां देवाचें उदार दिलें. तशें ताच्या मागण्या उपरांत आमी ताका काम मेळ्ळें. पूण तें काम मेळ्ळ्या उपरांत ते कामां वचूंक आयकनासलें. मस्त नर्वस जातालें, भियेतालें, रडटालें. मागीर ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यान आमी सदां आयकल्लें ताणें वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करता आसलें. आतां तें बरें आसा, हॅप्पी आसा, कामाक येता. दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या 8 वर्सांच्या नातवाक लास्ट जानेवारीन इस्कॉलान 2 फावटी ताका दोळ्यांक काळो घेवन ओंकतालो. कालें मुगूच नासलें. आमकां इस्कॉलांतल्यान फोन येताले. आमी इस्कॉलाक फाटीं हाडून ताका डॉक्टर येताना समजतालो. तिसरे फावटी ताका जानेवारीच्या एंडाक घरात जालें. तक्षण आमी डॉक्टराडे व्हरून चॅकअप करतना आमकां कळ्ळें की ताका सिजर्स, एपिलेप्सी सिजर्स म्हूण कळ्ळें. मागीर आतां ताका वखद चालू आसा. पूण 4-5 वर्सां वखद दिजें म्हूण सांगलां. आतां मस्त आसा. ताच्या उपरांत ताका कांय जावना. तिसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हजे नंडेक लास्ट ऑगस्टांत BP सोडून पॅरलायज जालें. सिरियस आसलें. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाच्या मागदान गेलें. ताणें आमकां देवाचें उतर दिल्लें. रिपीट करनासतलें हांव. आतां तें बरें आसा, उलयता. पूण एक सायड तेजें वर्क जायना. ताका आनी कितें तुमच्या मागण्याची गरज आसा. तशेंच म्हज्या दुवे जावेन एग्जाम बांदरली. थंय पास जावचे खातीर हांव मागतालें. 3 पास जालीं. हे पुरो उपकार म्हणल्यार देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच दिवायन मार्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. तांचे दराळ आशिर्वाद मागता. प्रेज द लॉर्ड. मगाचेर जणिकल्या मेगडी दोळे धांपया. समेची दैवी सकत आज आमी अनुभव करया. ताची पदवी आज आमी अनुभव करया. तशें दावीद रायन अनुभव केल्ल्या बरी. मंगळा बापा, हांगाच्या सगळ्या तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक तुज्या हातांत समर्पण दिता. तुजी दैवी सकत तुज्या भुरग्यांची जिवितां देवय बापा. बापा, तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं काकुळटाल. तूं तुज्या भुरग्यांक सणसोय न्हय, सोरसोय न्हय. बापा, कोण आयसीयूंत आसा बापा, वेंटिलेटर आसा बापा, मरणाचे तणीर आसा बापा, लास्ट स्टेजीर आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा बापा, कश्टान आसा बापा, तांची बिरमत पा बापा. बापा, तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान ताका धुवन नितळ कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर सदांच अनाउन्समेंटीक तुमी आयकूनच आसात. प्रत्येक तर आज ब्रेसरचो दीस जावन आसा. सांजे 6:30 7 7 9 वरां पर्यंत विशेष आराधन फादर पीटर आस्पताल आसतलो. कोंकणी ट्रान्सलेटींग इंग्लीश ट्रान्सलेटींग कोंकणी. तशेंच म्हज्या मोगाचेर आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे आमचे विनालयाचे रिट्रीट 23, 24, 25 जावन आसा. त्या खातीर प्रत्येक तरान शुक्रार सकाळीं सुरू जाल्ले रिट्रीट आयतारा 4 वरां ही रितीर मुक्त जाता. इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स रितीर जावं आसा. सांगा येया. व्हडा संख्यान 2.5 दीस सोम्या सांगात आमी खर्च करया आनी तेचे सकत आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेर ह्याच सनवारा आमी 7 नायट्स हांगा अरेंज कर म्हणटा. 7 नायट जेरिको मागणे, जेरिको नायट्स, 7 जेरिको नायट्स. तातूंत एक सनवार जालो, 6 सनवार आसा. येया. सोमीचे सकत अनुभव. राती 11 वरां तावन 6 वरां पर्यंत 11 सक्रामेंत दवरलो, 5 वरां सक्रामेंत काडटले, 5 जावन 6 मिस्टरचें बलिदान आसतलें. त्या खातीर ह्या 6 सनवारां सुखान आसा येया आनी सोमेचे सकत अनुभव करया. तशेंच प्रत्येक तरान फेब्रुवारीच्या 14, 15, 16, 17
ह्या 4 दिसा वर्काडी म्हणल्यार सुवातेर एक ह्यूज कन्वेन्शन आसता सांजेर 4 तावन 8:30 वरां पर्यंत सुखान आसतना ह्या करेजमेच्या रिट्रीटींत येया. आमी सांगाता म्हणून सदांच सम्याक अर्घा दिवया. तशेंच बारीन तुमकां पयलीं अनाउन्स केल्या प्रमाणे फेब्रुवारीच्या 18 तावन 22 तारीख पर्यंत हांव आनी फादर अनिल किरण आमचे एंटायर टीम बारीन आसतले. आतांच तयार जाया. थोडो वेळ काण ह्या करेजमेचेर भाग घेवन हे करेजम आमचे आपुलबायेचे करया. आमेन. परत 6 टेस्टिमनी ह्या वेळार आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सुजन कोडयाळटावन उलयतां. पयल्यान पयलें टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर देवा लागीं बोगसाने मागतां. हांव दुबय जॉबाक जायते ट्राय करनासुल्लो, पूण म्हाका खंयचेंय जॉब मेळोंक नासलें. इश्टा लागीं इसरल्यार इश्ट म्हणटाले की दुबय येवन ट्राय कर म्हणून, पूण हांव भक्तीपणान मागूं नासुल्लो. आनी एक दीस अचानक म्हणल्या बरी एका सरान सांगलें की एक इंटरव्यू आसा म्हणून, आनी ऑनलायन इंटरव्यू हांवें एटेंड केलें आनी तांणी म्हाका सांगता म्हूण सांगलें. पूण एक हप्तो जाल्यारय कांय रेस्पॉन्स तांचे जावन येवं नासलें. त्या जाल्यार म्हज्या व्हंकलेन डिवायन मर्सीक पेटिशन घालें आनी म्हाका जॉन 14:14 तुमी कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार तें हांव तुमकां दितलो म्हणलें वाक्य म्हाका मेळ्ळें. हें आमी दोगांयनी मेळून भक्तीपणान मागलें आनी 10 दिसां उपरांत म्हाका त्या कंपनींत ऑफर लेटर आयलें आनी आतां 7 मंथ्स हांवें ह्या कंपनींत कंप्लीट केल्यात. येदे व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. नोव्हेंबर म्हयन्यांत म्हजें मोबायल बेंगलोर सिटी पासून चोरी जालें. ऑनलायन कंप्लेंट दिवन हांव सदांय देवा कडेन मागता आसलें. चोरी जालें मोबायल मेळचे खातीर, मागीर ते मेळ्ळ्यार आमकां पाटी दिवचे खातीर पोलिसाक आनी जाणवायन बरोवं म्हणून हांव तितल्यांत मागता आसलें. बट म्हजे फॅमिलीचे आनी कोलिग्स बरा ते खंडीत जावन तुका मेळना, मेळ्ळ्यार तुजे हाताक खंडी जावन मेळना म्हणून हांव सांगतालें वय. बट म्हाका पोलिसाच्या वयर विश्वास ना, देवाच्या वयर खंडीत जावन विश्वास आसा ते मेळटा येता म्हणून. अचाप म्हळ्यार बरी 1 म्हयने भितर पुलीस स्टेशनांत हांव तुमचे मोबायल मेळ्ळा, येवन कलेक्ट करा म्हणून फोन आयलें. हे खुशी कशें हांव एक्सप्रेस करचें म्हणून म्हाका कळीत ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव काळजांतल्यान आर्गां म्हणटा. कशें विश्वासान मागजे म्हणून कळीत केल्याक आमी मागतेच आसल्या, बट ते कशें कॉन्सन्ट्रेशन दवरिचें, कशें देवा कडेन उलयचें म्हणून आमकां गायडन्स दिल्या खातीर डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. हांव सँड्रा. हांव विरार्थान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशयतां. म्हाजे तकलेन खूब दूख आसलेली, तशेंच मानेनसून दुखून हातांनी दुखां आसलेले आनी मुयो भरा आसल्यो. हांव डॉक्टर कडेन गेली, पूण त्याच्या वखदांनी म्हाका गूण येवंक ना. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलो आनी वर्ड ऑफ गॉड घेतलें. तशेंच हांव तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत आसतना आजून एका डॉक्टर कडेन गेली आनी त्या डॉक्टरान म्हाका वखदां दिली. तेतून म्हाका गूण येयलो. तशेंच हांव म्हाजी दुसरी टेस्टिमनी दिवंक आशयतां म्हाज्या घोवाची. म्हाजो घोव घडी घडी शीक पडा आसलो आनी त्या देखून तो कामार टायमार वचनासलो आनी खूब सारे सुट्ट्यो जाय आसलेल्यो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक त्याच्या खातीर मागोवंक सांगलें आनी आतां तो टायमार वयता आनी शीकय कमी पडटा. म्हणून हांव धन्य देवाक आर्गां दितां, स्तुती दितां, महिमा दितां. तशेंच म्हाज्या जिवनान ल्हान मोठी आश्चर्यां जात आसात म्हणून ही आर्गां दितां. तशेंच ही टेस्टिमनी दिवंक घळय केल्या खातीर हांव भोगसाने मागतां. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. अडोर जिजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव ग्रेसी मुंबयतान टेस्टिमनी दिवंक आशयतां. 1 वर्सा पयलें म्हज्या घोवाक स्पायनान आनी पोटान TB जाल्ली. हांवें ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक पेटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें, ते आमी रिपीट करनासली.
मागीर आमकां ताजी ट्रिटमेंटाक एक डॉक्टराची अपॉयंटमेंट जाय आसली, बऱ्या डॉक्टराची. ताजी अपॉयंटमेंट मेळूंक 3 म्हयने लागतात, पण देवाच्या बेसावान आमकां ताजी अपॉयंटमेंट इमिजिएटली मेळ्ळी. मागीर त्या डॉक्टराच्या पोंदा म्हजे घोवाचें ट्रिटमेंट जालें आनी आतां डॉक्टरान सांगलां की तो TB फ्री जाला, ही इज कम्प्लिटली फायन. इतल्या व्हडल्या अजापा खातीर हांव देवाक काळजांतावन अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकय अर्गां दितात. तांणी म्हज्या घोवा खातीर मागल्याक. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस, आय अडोर यू जिजस, हालेलुया. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Alleluia, alleluia, alleluia. हांव पावलीन म्हज्या भयणीची साक्ष दिवंक आशेतां. तें दोळ्याच्या डॉक्टरा सरशीं गेल्लें ताच्या दोळ्याच्या चॅकअपाक. ताका डॉक्टरान सांगलें की ताच्या दोनूय दोळ्यांक ऑपरेशन करूंक जाय म्हूण. हें आयकून म्हजी भयण मस्त टेन्शनान घरा पाटी आयलें. हांवें ताका सांगलें, भिये नाका, देवाचेर भावार्थ दवर, सगळें बरें जाता. तक्षण हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर इजाया 57:19, जेरेमिया 17:14, कीर्तन 32 देवाचें उतर दिलें. आनी हांवें म्हज्या भयणीक हें उतर दिलें. आनी हांवें सदांच दनपाराच्या 3 वरांच्या मागण्यांत म्हज्या जिवंत जेजू कडेन मागून आसलें ताचें ऑपरेशन बऱ्यान जावच्याक. आतां ताचें दोनूय दोळ्याचें ऑपरेशन बऱ्यान जावन तें आतां बरें आसा. इतलें व्हड अजाप केल्या म्हज्या जेजूक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस. तशेंच दिसान दीस आमकां मागण्यांची रूच दिवन आमच्या भावार्थ चडोवच्या ब्रदर प्रकाशाक, याजकांक, डिगन्सांक तशेंच ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक देव सदांनीच तांकां पवित्रात्म्यान भरून सदांच तांकां समेस्तांक बऱ्या भलायकेन दवरूं म्हूण मागतां. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया, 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 आमेन. लॉर्ड, हांव दुबयतावन उलयतां. म्हज्या जवयाची परत एक एग्जाम आशिल्ली. ती एग्जाम लॅपटॉप आनी घेवन 8 वरां रेडी जावन बसलो, पूण 8:30 ती स्टार्ट जावंक आशिल्ली. पूण ते लॅपटॉप कितलो ओपन केल्यारय जावंकूच ना, तोच जावना. 20 मिनटां तशीच गेली. मागीर म्हज्या धुवेन म्हजे लागीं लॅपटॉपूच ओपन जायना, एग्जाम कशी बरोवची म्हणालें. मागीर हांवें देवा लागीं मागलें. म्हाका बेगीन देवाचें उतर आयलें. कीर्तन 46:1, देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टाकांत ताच्या वेळा आदार दिवंक सदांच तयार. तेंच रिपीट केलें आनी कीर्तन 121 रिपीट करनंत आशिल्ली. 5 मिनटां भितर तसो लॅपटॉप ओपन जालो आनी ताणें एग्जाम बरयली. एग्जामान पासय जाला. देवाक सांग अर्गां, होगळाप आनी स्तुती.